करेक्ट 15 मिनटांनी 15 मिनटां भितर आपूण तेजे कडेन कलेक्टरा कडेन उलयतां तुमकां कितें तें फायनल सांगता म्हूण. आनी आतां जो कलेक्टराचो जो एके आसा तो येवन आमकां सांगपाक लागला कितें जी मेसेज आसा ती डेप्युटी कलेक्टरान सांगला आपूण फाल्यां कन्वे करतलो म्हणून. आनी आतां तो मूंग थंयसून भायर सरला. आमकां ताणें 15 मिनटां सांगलेली 15 मिनटां आमकां तुमकां सगळ्यांक भितर आपयता आनी तुमकां कितें तें आपूण फायनल सांगता म्हणून सगळीं हियरिंगांक आपूण रद्द करतलो म्हणून. सो हेचे बाबतीत फक्त आयचे हियरिंग रद्द जाल्यार आतां सगळीं हियरिंग अप टू 27 रद्द केला काय ना हें आमकां अजून पर्यंत एश्युरंस डेप्युटी कलेक्टरान दिवना. आनी फाटल्या दारांसून तो धांवला पळोन गेला. सो दीस इज व्हेरी बॅड जे डेप्युटी कलेक्टरान केला पळय ते एक वायट गजाल कित्याक ताणें सांगलेले कितें 15 मिनटां भितर आपूण सांगतलो आनी तो लिपोवन धांवला. सो हेजे लागून तेजो आमी निश्चेध करता डेप्युटी कलेक्टराचो कित्याक आयज लोक हांगा हजरांनी लोक भायर उबे रावला कित्याक बाबा तेज्या एश्युरंसाक रावलेले आमी. बट ताणें एश्युरंस दिवचेला सांगून आतां तो धांवन गेलेलो आसा आनी एके ताजो येवन सांगता की तुमकां आमी कितें आसा तें फाल्यां कळटलें. सो हेज्या लागून आमी ताजो निश्चेध करता काँग्रेस पार्टी. आनी जशें सगळे जाण हांगा एनजीओ सोशल एक्टिविस्ट येयलेले आसा आमचे सगळे आपले मुर्मोगांव कॉन्स्टिट्युएंसीचे बाकीचे लोक येयलेले आसा तांकां सगळ्यांक आमी हांगा स जाली आतां स जायसर आमी रावला आनी आतां डेप्युटी कडेन रावता. सो सगळ्यांक आमी रिक्वेस्ट करता जी आमकां तो मेसेज कन्वे करता म्हणून सांगला ती आमकां खबर ना तो कन्वे करतलो काय ना. बट परत आमी ताका चॅलेंज करता आनी ताका सांगपाक सोदता जर फाल्यां हियरिंग जाल्यार फाल्यां आमी हेज्या पेक्षा डबल लोक येवन फाल्यांवूय हियरिंग तेजे बंद करतले हें ताका चॅलेंज करता आमी. फाल्यां तुमी शुअर कितल्यांक येतले? फाल्यां जसो टायमींग दिलेलो आसा 3:00 दिलेलो आसलेलो आयजूय आमी 2:30 पावले. तशें फाल्यांवूय जर हियरिंग कंटिन्यू करपाक सोदता तेजे सेकेंड दुसऱ्या दिसाचे जाल्यार परत फाल्यां आमी 2:30 हांगा येतले आनी परत फाल्यां तांकां हियरिंग घेवपाक दिवपा ना. आतां तुमचे कडेन तेणी तुमकां सांगले 15 मिनटां येता आनी येवं ना तो फाल्यां तुमी तेजे कडेन कितें डिमांड करता? फाल्यां आमी तेजे जी तेणें फटींगपणां केलेली आसा कित्याक असो घातकी आमकां डेप्युटी कलेक्टर लोकां कडेन घात केलेलो आसा कित्याक आयज हजरांनी लोक रावलेले तेज्या उतराक रावलेले कित्याक ताणें एक एश्युरंस दिली आमकां कित्याक आयचो हियरिंग आसा ती आपल्यान रद्द केलेली आसा. बट आमी ताका डिमांड केलेलो कितें एकूच न्हू अप टू 27 जितली हियरिंग आसा पळय ती सगळी रद्द जावची म्हणून तेज्या लागून ताणें 15 मिनटांचो टायम मागलेलो. आनी दर आतां ताणें इतल्या लोकां कडेन ताणें फटींगपणां केलेली आसा आनी तो फाटल्या दारांसून धांवला हेचेर आमी ताचो निश्चेध करता. फाल्यां मागतलेच आमी तेजे कडेन 27 पर्यंत जी हियरिंग आसा ती सगळी तेंच्यांनी रद्द करची म्हणून हो आमचो डिमांड आसतलो तेजे कडेन. आनी तेंच्यांनी इन रायटींग दिवचें पडटलें कित्याक ओरली दिवन म्हाका दिसना हिंसा कसलोच विश्वास दवरपाची टायम आसा म्हणून कित्याक फटींगपणां करीत आसता एवरी टायम फटींगपणां करीत आसता. सो तेज्या लागून आमकां तेजेर मात सुद्दां विश्वास ना. सो तेज्या लागून आमी डिमांड करता कित्याक बाबा फाल्यां काँग्रेस पार्टीचो आयज आमचें डॅलिगेशन आमचे यूथ काँग्रेस जावं आमचे जनरल सेक्रेटरी बाकीचे आमचे सगळे ऑफीस बॅनर तशेंच आमचे बाकीचे आसा ते एनजीओ आमचे मुर्मोगांवचे स्पेशली मुर्मोगांवचे सगळे सिटिजन आयज सगळे जाण भायर सरलेले आसा. आनी हांगा जी पर्सनल हियरींग दवरलेले न्यूज आमचे ते कशे तरी पोस्टपोन करपाक लागून कित्याक आयज हे जे गव्हर्मेंट आसा इलिगली लँड एक्विजीट करपाक सोदता आनी तेजे ते कोणाच्या प्रेशराचेर आसा ते रेल्वेच्या प्रेशराचेर आसा. आनी तेज्या लागून तेंची आयज फस्ट हियरींग दवरलेली आयज 19 तारखेक तशेंच 20 तारीख 21 तारीख अशी 27 पर्यंत हियरींग दवरलेली आसा. आतां आमी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन मेळून तेका सगळ्यांनी रिक्वेस्ट केल्या उपरांत टॅक्निकल पॉयंट सगळे सांगल्या उपरांत तो एग्री जाला आनी ताणें आयची जी आसा हियरींग आसा ती डिफर केला. बट आमी ताका डिमांड केल्या फक्त आयची हियरींग डिफर नाका आमकां टोटल अप टू 27 जितली हियरींग दवरला ती सगळी डिफर केली जाय. सो ताणें म्हणल्यार ते आपल्या कडेन पावर ना ते आपल्या कलेक्टरा कडेन उलोवंक जाय. सो ताणें आमचे कडेन 15 मिनटां टायम मागलेलो आसा आनी तेज्या लागून आमी भायर येयलेले आसा आतां 15 मिनटांक लागून आनी तो आमकां कितें तरी डिसिजन सांगतलो. बट एक आयज वायट गजाल दिसता कितें तो रेल्वे एक्ट येयला तेज्या लागून आयज आमकां गोंयकारांक त्रास जालो आसा. तसोच ताका आमी सांगलें आतां हे एनपीटी तो शिपींग कोर्टाचो एक्ट येयलेलो आसा. आयज जेन्ना कोर्टाचो एक्ट येयला कोर्ट एनपीटी जाय तशें आपल्याक करतले जितली इनइक्विटीज फिलिंग्स आसा हे आसा ते सगळे करतले. तेजे भितर गव्हर्मेंटाक कसलो फायदो आसपाना रेवेन्यू आसपाना कांय आसपाना. बट आयज ही खंय तरी जे चल्ला पळय आनी स्पेशली हे चल्ला ते फक्त ही डबल ट्रॅकिंग कोणाक लागून फक्त अडानी जिंदाल आनी जे वेदांत आसा हे 30 जाणांक लागून हो फक्त डबल ट्रॅकिंग चल्ला. हेज्या भितर सिटिजन जे लोक आसा पॅसेंजर ट्रेनी वयपाना फक्त कोल लोडेड वीथ कोल ह्यो ट्रेनी वयतली. सो तेज्या लागून जेन्ना तुमी फक्त प्रायवेट कंपनीक बेनिफीट जावपाक लागून तुमी आमचे गोंयकारांचे डिस्ट्रॉय करपाक सोदता घरान लँड शेतां आनी बाकीची जी आमची बरी एन्शंट घरां आसलेली जाल्यार हे खंय तरी वायट गजाल. आमी आतां ऑब्जेक्ट केला आनी आमी डेप्युटी कलेक्टराक सांगला जर आयज ते फुडली जी आसा ती डिफॉल्ट करना जाल्यार एवरी डे आमी अशाच लोकांक घेवन रस्त्यार धांवतले आनी हियरींग घेवपाक दिवपाना.